काल आमकां नोटिफिकेशन आयलां की गोंयची असेंब्ली 6 आनी 7 फेब्रुवारी 2 दिसांची आसतली आनी 6 तारखेक गव्हर्नर्स एड्रेस आसतलो. म्हळ्यार इफेक्टिवली ओपोजिशनाक प्रश्न करपाक एकूच दीस मेळटा अशें हे सामकें दिस इज शॉकिंग एंड आय हॅव टर्म दीस एज द मर्डर ऑफ डेमोक्रेसी इन द न्यू इयर बाय द बीजेपी गव्हर्मेंट ऑफ प्रमोद सावंत. आतां हें कित्याक शॉकिंग? कित्याक आमी गेल्या 13 वर्सां हांव जो आमदार आसा हांवें केन्नाच अशी सिच्युएशन पळोवंक ना की एक पेंडेमीक ना वो एक मुख्यमंत्र्याची हेल्थ सामकी लायफ थ्रेटनिंग पोजिशनान ना जाल्यार अशें केन्नाच जावंक ना. परिकार दुयेंत आसतना अशें आमी एकदां केलां. सेम कोविडाच्या खातीर सगळ्या कडेन जगभर जालां. पूण अशें कांय नासतनाच मुखेलमंत्री आनी ताजे कॅबिनेट डिसिजन घेता की एक दिसाचेंच सेशन आमी घेतलें म्हणून. इफेक्टिवली एक दिसाचें सेशन घेतलें. हें कित्या खातीर? आतां गोंयचो माननीय सभापती बाब रमेश तवडकरान सांगिल्लें आहा की हें आपलें डिसिजन न्ही म्हणून, हें कॅबिनेटाचें डिसिजन. सो इवन द ऑनरेबल स्पीकर हॅज डिसएसोसिएटेड हिमसेल्फ फ्रॉम दीस शॉकिंग डिसिजन. सो ताणें पयलीं तो आपूण पयस रावल्लो आहा, हें तुमी केलां. दुसरें असो एक कितें चायनान नवो MPHB म्हणून व्हायरस आयला, तो बी प्रमोद सावंताक दिसता काय की येवपाचो आहा गोंयांत म्हणून एकूच दिसाचें सेशन घेवया. ओ प्रमोद सावंताक BJP काडपाची आहा आनी नवो एक मुखेलमंत्री येवपाचो आहा जो नवो आशिल्ल्या कारणान ताका प्रिपरेशन चड जावंक शकना म्हणून एक दिसाचें सेशन घेवपाक केलां. अशेंय आसूंक शकता. सो हाजी उत्तरां, हे सगळे प्रश्नाची उत्तरां म्हाका दिसता फक्त चीफ मिनिस्टरा कडेन आहा. जो चीफ मिनिस्टर आयरे पयल्यान रोखडो प्रेसा म्हऱ्यान वता आनी कितें भलतेच स्टेटमेंट काडटा. हें आय थिंक ही ओज इट टू द पीपल ऑफ द स्टेट टू गिव एन एक्सप्लेनेशन एज टू वाय ही इज हॅव्हिंग दीस वन डे सेशन, एस्पेशली बिकॉज गोवन्स नो दीस इज अ स्कॅम अ डे गव्हर्मेंट. दिसाक एक स्कॅम करपाचो सरकार हो. पयलें आहा तें कॅश फॉर जॉब स्कॅम, दुसरें आहा तें लँड ग्रॅब स्कॅम, अशी भरमसाट स्कॅमां आहा. असले स्कॅम करपी सरकारान एकूच दिसाचें सेशन कित्याक लायलां हें ताणें सांगूंक जाय आमकां. आनी आमकां जर इफ वी आर नॉट सॅटिस्फायड विथ हिज रिप्लाय, वी द ओपोजिशन वील हॅव टू कंडक्ट अ पिपल्स असेंब्ली. आझाद मैदानाचेर बसून लोकांची असेंब्ली आमी करची पडटली. कित्याक सरकार भिता आनी सरकाराक उत्तर दिवपाचें ना, कित्याक सरकार कितें तरी लिपोवंक सोदता. हें सिद्ध जाल्लें आहा आनी गोंयचे जनतेक सिद्ध जालां. आनी नवें वर्स ह्या सरकारान सुरवात केलां बाय किलिंग डेमोक्रेसी, लोकशायेची हत्या करून सुरवात केल्या.